अध्यायी 25 अब्राहमाची संतत. अब्राहम केतुरा म्हणल्या आनी एक बायले लागी लग्न जालो. तिचे उदेशी ताका जल्माल्ले पूत हे जिम्रान, जोक्षान, मेदान, मिदियान, इश्बाक आनी शुवा. जोक्षानाक शेबा आनी देदान जल्माले. देदानाची संतत ही आशुरीम, लेटुशीम आनी लेयुमीम. मिदियानाचे पूत हे एफा, एफेर, हॅनोक, अबिदा आनी एल्दा. हे सकड केतुराची संतत. अब्राहमान आपले सगळे धन दिरवे इजाकाक दिले. आपल्या हेर बायलांच्या पुतांक आपूण जिवंत आसतनाच ताणें दानां दिली आनी तांकां उदेंतीक केदेम देशाक आपल्या पुता इजाकातावन पयस धाडले. अब्राहमाचे मरण आनी निकेप. अब्राहमाचे सगळे जिणयेचीं वर्सां 150. उपरांत ताणें प्राण सोडलो. वर्सां बरोवन उतर प्रायेक तो मेलो आनी आपल्या पुर्वजां सवय तो एकवटलो. ताच्या पुतांनी इजाकान आनी इश्माएलान ताका मामरे लागसार आसलेल्या मकपेलाच्या दोलींत म्हणजे हित्तीत जोहाराच्या पुता एफ्रोनाच्या जाग्यार निकेपिलो. तो जागो अब्राहमान हित्तीतां कडसो मोला घेतलो. थंय अब्राहमाक आनी ताचे बायलेक साराक निकेपिली. अब्राहमाच्या मरणा उपरांत देवान इजाकाचेर आशिर्वाद घालो आनी इजाकान बेर लाहाय रोई लागीं वस्ती केली. इश्माएलीतांची वंशावळ. ही अब्राहमाच्या पुता इश्माएलाची वंशावळ. तो अब्राहमाक साराची चाकर जावन आसलेले इजिप्त गारणी हागारा उदेशी जल्मालो. हे इश्माएलाचे पूत तांतांच्या नांवां आनी वंशा प्रमाणे. नेबायोत हो इश्माएलाचो मालगडो पूत. केदार, अल्बेएल, मिस्बाम, मिश्मा, दुमा, मासा, हदाद, तेमा, येटूर, नाफिश आनी केदमा. हे इश्माएलाचे पूत आनी हीं तीं नांवां तांच्या गांवांचेर आनी तंबांच्या जाग्यांचेर पडुल्लीं तीं. त्या नांवांच्या 12 कुळयांचे पुर्वज ते. इश्माएल 137 वर्सांच्या प्रायेर मेलो आनी आपल्या पुर्वजां सवय एकवटलो. इश्माएलीत इजिप्ताचे उदेंतीक आनी असिरियाचे वाटेर हविलातावन शूर पर्यंत वस्ती करताले. तांचे पैकी हर एकलो तंबू मारून आपल्या हेर भावां विरोध रावलो. एसाव आनी जाकोबाचो जल्म. ही अब्राहमाच्या पुता इजाकाची वंशावळ. इजाक अब्राहमाक जल्मालो. इजाक रेबेक्का लागीं लग्न जातना ताका 40 वर्सां प्राय. ती पद्दान आरामाच्या आरामागार बेतुएलाची धूव आनी आरामगार लाबानाची बहीण. इजाकान तिचे पासत सर्वेस्परा लागीं मागलें कित्याक तिका भुरगीं नातलीं. देवान ताचें मागणें आयकलें आनी रेबेक्का गर्भेस्त जाली. तिच्या गर्भांत आसतना भुरगे एकामेकाक झगडताले. तिणें म्हळें, अशें जाल्यार हांवें वांचून कितें फायदो. देखून सर्वेस्परा कडेन ती विचारूंक गेली. सर्वेस्परान तिका जाप दिली, 2 राष्ट्रां तुजे कुडींत आसात. 2 परजा तुज्या गर्भांत तावन वांट्यो जातल्यो. एकल्या प्रास आनी एकलो चड बळिश्ट आनी व्हडलो धाकट्याची सेवा करतलो. तिच्या प्रसूतपणाचो दीस येताच जवळ्या भुरग्यांक तिणें जल्म दिलो. पयलें जल्माल्लो तांबडोसो दिसतालो आनी ताची कात लोवेच्या दगल्या परी आसली. देखून ताका एसाव म्हूण नांव दिलें. उपरांत ताचो भाव जल्मालो आनी ताणें एसावाच्या पांयांची कोट हातांत धरिल्ली. देखून ताका जाकोब म्हूण नांव दिलें. ते जल्मतना इजाकाक 60 वर्सां प्राय. एसाव मालगड्या पुताचो हक्क विकता. भुरगे वाडोवन आयले. एसाव एक निपूण शिकारेगार जालो आनी उक्ती सुवात ताचें बिडार जाली.
जाकोब समाधानी मनीस आनी घरांतच तो रावतलो. इसाकाक एसाव मोगासो जालो, कित्याक ताणें हाडलेलें शिकाराचें मांस ताका बरें रुचतालें. रेबेकाक जाकोब मोगासो जालो. एक दीस एसाव शिकाराक गेल्लो. बुकेन फाटीं येतना जाकोब रांदप करून आसलो. एसावान जाकोबाक सांगलें, म्हाका भारी भूक लागल्या. तें तांबडें दिसता पळय, तांतलें म्हाका इल्लें खावंक दी. देखून ताका एदोम म्हूण नांव पडलें. जाकोबान जाप दिली, तर पयलें तुजो मलगड्या पुताचो हक्क म्हाका दी. पळय, हांव बुगेन मरतां, म्हळें एसावान. मलगड्या पुताचो हक्क म्हाका कित्याक? जाकोबान जाप दिली, तशें जाल्यार आतांचो पूत घेवन म्हाका भास दी. आनी ताणें जाकोबाक मलगड्या पुताचो हक्क दिलो. उपरांत जाकोबान एसावाक भाकरी आनी सांगांची कडी दिली. खावन आनी पियोन जातच आपली वाट धरून तो गेलो. मलगड्या पुताच्या हक्का विशांत ताका कांयच पडोवन वचोंक नासलें.